देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक हा कितली भिरांकूळ जातली तुजी स्थिती. भाव भयणीनो, ही उतरां जेजू क्रिस्ताची. जेजू क्रिस्तान जायत्यांक अजापां आसर्यां करन बापा लागीं ओडूंक पळयलें, पूण तांची मनां बापा लागीं घुवंक नात, पश्चाताप भोगूंक ना, आनी तांची काळजां धारूण जालीं. आनी आज आमकांय तशेंच जेजू म्हणटा, हा कितली भिरांकूळ जातली तुजी स्थिती. वय अद्भुतां तूं देखताय, पूण तुजें काळीज बापा लागीं गुलांगी. जर तर काळीज तुजें दारूण जालां, पातकांत बुडलां जाल्यार आज परत एक अवकाश जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांकी सांगून आसा, फाटीं परतून ये. अजापां तुज्या जिवितांत तुजी जिणी बदलूंक सकानांत बगर जेजू क्रिस्ता थंय तूं फाटीं गुंतना मात्र तुका नवी जिणी मेळटा. जेजू क्रिस्ता थंय तूं एक जाताना मात्र तूं नवो जाताय. वय भाव भयणीनो, सोदोम आनी गोमोरांत थंयसर कसलींच अजापां जावनात, अद्भुतां करुनात, सुवार्ता परगट जावना, आनी तो शहरच नासलो. तांकां जर तर सुवार्ता दिल्ली जाल्यार खंडीत गोणी वस्तूर न्हेसून थंयसर पातकाक पाठ करन देवा लागीं जाता आसलें. जेजू क्रिस्ता थंय एकवटतीं आसलीं. पूण आमकां भाव भयणीनो जायतीं असर्यां जाल्यांत, अद्भुतां जाल्यांत, हर एका घडये देवाचें उतार आमच्या घरांत आसा, आमच्या हातांत आसा, आमच्या कानांनी तें आयकून आसा. पूण आमकां आमची जिणी बदला लागीं आमी फाटीं परतूंक साध्य जालां गे. कित्याक जावना? कित्याक म्हळ्यार आमच्या काळजांत संवसार आसा. जर तर आमच्या काळजांत संवसार आसा जाल्यार खंडीत बापा लागीं आमकां घुवंक जायना भाव भयणीनो. पूण आज जेजू क्रिस्त आमकां परत तो उलो मारून आसा, तुमचीं काळजां म्हजे कुशीक गुंडाया. हाका साक्ष सिमोन पेद्रू मासली पागता आसतना सगळी रात ताणें मासली पागली, पूण ताच्या झाडाक एक मासली शिरकूंक ना. पूण थंयसर जेजू क्रिस्त येवन सांगता, तुज्या उजव्याक झाड घाल. आनी तवळ तो सांगता, तुज्या उतरांक खालती मान घाल ना, हांव झाड घालता. आनी तवळ थंयसर तो व्हडलें अजाप पळोवंक शकता. आनी त्या अजापांत जायती मास्तल्यो ताका मेळ्ळ्यो. ताचें झाड पिंजूंक लागलें, पूण तें अजाप ताणें पळोवंक ना. बगर जेजू क्रिस्ताक ताणें पळयलें आनी जेजू क्रिस्ताक तो वळखलो, सोमी आनी धनी, म्हजो रक्षक, म्हजो धनी म्हणून. थंयसर तो वेता आनी म्हणटा, म्हजे सरशिलो पयस सर, हांव एक पातकी, म्हजे तावन पयस सर, हांव एक पातकी म्हणून. थंयसर तो वळखाता आनी जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करता भाव भयणीनो. वय तर आमकां सर्वांक जेजू क्रिस्तान अजापां करचीं कित्याक पासत? आमच्या जिवितांत कित्याक तीं अजापां घडून आसात? कित्याक म्हळ्यार हांवें जेजू क्रिस्त सोमी धनी म्हणून स्विकार करीचे आनी हांवें ताचो पाटलाव करीचे म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा जावन आसा. आमी पातकी सैम सांडून देवा लागीं फाटीं परताचे आनी आमी ताचे थंय एक जावन नवी जिणी प्रारंभ करीचे. आनी त्या नव्या जिणेंत आमकां जाय जाल्लें हर एक जेजू क्रिस्त फावो करता, ताच्या पवित्र आत्म्याक दिवन ताच्या त्या वाटेन चलूंक आमकां तो मोग करता. आनी ही जिणी आमी जियेचे म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. वय भाव भयणीनो, निनेवे शहराक थंयसर शुभ वार्ता परगट जाताना हें शहर थंयसर नास जाता म्हूण सांगलें 40 दिसांनी. पूण तांणी कितें केलें? थंयसर अद्भुतां तांच्या मुखार जावनान जाल्यार थंयसर गोणये वस्तूर न्हेसून तांणी थंयसर प्राचीत केलो. वय आमकां आज प्राचीत करूंक न्ही, बगर आमचीं काळजां ताचे लागीं घुंवक. कित्याक आमचें तें अजापां जाल्यां, अद्भुत जालां. आनी क्रुसाच्या अजापा पैकी दुसरें खंयचें व्हडलें अजाप ना भाव भयणीनो. क्रुसा वरवीं आमकां तें पातकाचें बोगसाणें मेळ्ळां आनी तें पळोवन आमचीं काळजां ताचे कुशीक घुंवंदीत. आमेन.